बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तांक कार्मेलीत याजकांची नावी मोगाचो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एप्रिल महिन्याची 20 आणि 3 तारीख, पास्काच्या आठवड्यांतलो मंगळार. पयल्या वाचपाचेर आमी नियाळ करया. धर्मदुतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 2, वळी 30 आनी 6 40 आनी 1 पर्यंत. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रून जुदेवा लागीं म्हणे, तुमी खुर्सार मारिल्ल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो म्हणून इस्रायेलाचें सगळें घराणें दुबावीण जाणा जावं. ही उतरां आयकतच तांची काळजां सिंदलेले बरी जाली. आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदुतां लागीं तांणी अशें विचारलें, भावानो, तर आमी कितें करीजे? तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली, पातक रडा आनी जिणी बदला, आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकांचें बोगसाणें जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र स्नान घेवं. तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणें मेळटलें, कित्याक तुमकांच म्हणून ही बासोवणी केल्या. तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सुमेस्तांक म्हूण ती केल्या, जाका सर्वेस्पोर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हर एकल्याक म्हूण ती केल्या. ह्या आनी हेर सबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें, आनी हे नश्टे संततींतावन तुमकांच बाचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो. उपरांत ताचें उतर मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिलें. सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळांत दाखल जाले. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. पेंतेकोस्ताच्या दिसा पेद्रून दिल्लो शेर्माव. आनी हो आयकतना थंयसर आसलेल्या लोकांक तांच्या तकलेर गोडगोडो मारले बरी जालें. लूक म्हणटा, तुमी खुर्सार मारलेल्या त्याच जेजूक देवान सोमी आनी क्रिस्त केलो. पेद्रूचें हें उतर आयकल्लेंच तांची काळजां सिंदलेले बरी जाली. तुमी कोणाक जिवेशी मारलां पळय, ताकाच देवान सोमी आनी क्रिस्त केला. तुमी मेत्सायाक राखून रावल्यात पळय, तुमी जिवेशी मारलो तो जेजूचो तुमी राखून रावलो मेत्साया. आतां आमी कितें करीचे? आमकां कितें जावचार आसा? तांची स्वाभावीक सवाल. आतां पेद्रू तांकां जाप दिवन म्हणटा, जो कोण सोम्याचें नांव उलो करता तो बचाव जाता. जो कोण सोम्याचें नांव उलो करता तो बचाव जाता. आमी जावंक साध्य आसा? आमी बचाव जावंक साध्य आसा? वय, तुमी बचाव जावंक साध्य आसा आनी तूंय बचाव जावंक साध्य आसा. तुमी बचाव जावंक साध्य आसा
आनी तूंय बचाव जावंक साध्य आसा. भोवन भयणीनो, 2000 वर्सां आदीं त्या सुदैवांक दिल्ली जाप आज आमच्या कानांनी आयकते आसा. तूंय बचाव जावंक साध्य आसा. जो कोण सौम्य थंय वेता ताका बचावी आसा, ताका बोगसाणें आसा. तितलो उदार आमचो देव. कोणाकच तो सोडून घालिना. तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या, तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसलेल्या सोमेस्तांक. पळया, न्ही मात्र सुदैवांक आमकांय ती बसवणी केल्या आनी देव कोणाकच सोडून घालिना. भोवन आनी भयणीनो, हाच्या की वरती बरी खबर दुसरी आसा. सुदैवानी जेजूक जीविशी मारले आनी आमी कांय भाग्यवान न्ही. एका ना एका रितीन देवा मुखार आमी सकड सुखीदारच. आनी आमचे वरवींच तें पातकाचें खत काडूंक जायना. त्या देखून आमी हर एकल्यानी विचारूंक जाय, त्या सुदैवा भाशेन हांवें कितें करूंक जाय, हांवें आतां कितें करूंक जाय. पेद्रू म्हणालो, पातक रडा आनी जिणी बदला. पातक रडा आनी जिणी बदला. बारीच सोंपी वाट. जेजू सरशी ये, तुजी चूक वळखून घे आनी सांग, म्हाका तुजें बोगसाणें जाय. आनी केन्ना ह्या लोकान पेद्रून सांगलेलें उतर आयकलें, तांकां ताणें पवित्र स्नान दिलो. आनी पवित्र स्नान दितना मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, तांचेर पवित्र आत्मोय देंवोन आयलो. तांकां केवळ पातकांचें बोगसाणें मेळ्ळेलें मात्र न्ही, पवित्र आत्म्याचें देणें तांकां मेळ्ळें. तांचें जिवीत बदललें. पवित्र स्नाना मुखांतर ती देवाचीं भुरगीं जालीं. नवो स्पिरीट तांचेर देंवोन आयलो. आनी हर एका वेळा जेन्ना आमी कुमसाराच्या सक्रामेंतांत आमचें पातक वळखून घेता, असली एक बदलाव आमचे थंय जाता. कोणूच सोम्याच्या काकुळटितावन भायर ना. आमी 2000 वर्सां उपरांत जिवचे आमी सोम्याच्या काकुळटितावन भायर ना. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, हांवें कितें करी जाय म्हणचे सवाल तुका दोस्ताना जाप येदळूच आसा. पातक रड आनी जिणी बदल. आतां एक सवाल तुमच्या मतीन उदेंक पुरो, पोर 40 दीस हें पातक जिणी बदलूंचें बोगसाणें काकूळ तांणी पुरा नियाळ केला न्ही. आनी आतां परतून काल्या की पास्काच्या काळार जिणी बदलूंची पातक रडचें पुरा. हें पुरा करिस्मान मात्र न्ही गे. भोवन आनी भयणीनो, पातक रडचें जिणी बदलूंचें करिस्मान मात्र न्ही. तें हर एका दिसा हर एका घडये जायजें जाल्लें काम. हर एक विंचोवन सोम्याच्या विंचोवणे सारकी. हर एक निर्धार सोम्याच्या चिंतपा प्रमाणे आमी करूंक आसा. आनी एखाद्या वेळा करच्यान चुकल्या जाल्यार आमी आमची चूक वळखून घेवंक आसा. सुमें तें फाटीं येवंक आसा. तें व्हरतें आपोवणें. तर आज देवाचें उतर आमकां परत्यान जागयत आसतना
आमकांच आमी पळोवया. खंयच्या सर्व संगतींनी हांव सुम्याच्या काकुळतीच्या गरजेत आसा. खंयच्या सर्व रितींनी म्हजें जिवीत बदलूंची गरज आसा. हर एकलो जो सोम्याक वळखता, ताचे सरशी पाटी येता, ताका जिवीत आसा, सुटका आसा, बेसांव आसा, देवूच ताका मेळटा. तर असलें बेसांव जोडूंक आमी धांवनूच या. प्रार्थुया. भोवन आनी भयणीनो, आज बायबल डायरेर आमी पळोवचे प्रमाणे शर्लिन वायस्ली कोटयान पुणे, जोझफ डिसोजा कंजूर मार्ग मुंबई, हेवनली दिविना डिसोजा पेरमन्नूर ही जल्मचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सुमेस्तांची नांवीं तांकां जल्म दिसाचे शुभाशय हांव पाठयतां. तांचें जिवीत नंदन जावं दी, देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जावं दी. मोगाळा जेजू, तुज्या बोगसणे खातीर, तुज्या काकुळती खातीर हांव तुका दिनवासतां. तुजे ते येवंक, पातकांचे बोगसणे जोडूंक आनी पवित्र आत्म्यान आनीक पोटी म्हाकाच बरोवंक तुजें बेसांव कृपा म्हाका दी. तूं जेताय आनी रास करताय. ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. पवन आनी भयणीनो, काल सांगूंक विसरलो, पास्काच्या जागरणे वेळार, सोनवाराच्या रातीच्या मिसा वेळार तुमचो सुमेस्तांचो उगडास काडून तुमचे पासत हांवें मागला. तोच पुनर्जीवन जाल्लो जेजू तुमकां, तुमच्या कुटुंबाच्यांक आपणाच्या मोगान सांबाळूं, कुरपे बेसावांनी तुमचें जिवीत नंदन करूं. परत्यान एक पोटी तुमी आमकां दिवच्या सहकाराक, उत्तेजनाच्या उतराक, तुमच्या बऱ्या मनाक, तुमच्या मागण्याक आमी सदांच ऋणी आसा. तोच जेजू तुमकां राखून दी, सांबाळून दी. आमचे पसोती मागोवंक विसरनाकात. हांव बाब स्टीवन पेरेरा, कार्मेलीत याजक, आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. 9481263229. परत मेळटा. मोग आसूं.